देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर एकूंक हर प्रयत्न करा. वय ही अशीर दारवाटो अशीर वाट जेजू क्रिस्ताच्या बावार्थाची वाट जावन आसा. ह्या बावार्थाच्या वाटेन जायते खांटे खुंटे आसात, पूण ह्या बावार्थाच्या वाटेंत चलूंक पवित्र आत्मो आमकां मजतदार कुमोक करचो जावन आसा. पूण ह्या आत्म्याक आमी जोडूं ना जाल्यार खंडीत ह्या दारवाट्यांतल्यान वचूंक रेगूंक जायना, कित्याक जायते जाण प्रयत्न करतात पूण रिगाशे नात म्हणा. आमच्या मनशा सैमान ह्या अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर येवंक साध्यच ना. देखूनच जेजू क्रिस्ता थंय सगळें साध्य म्हणून जेजू क्रिस्त सर्ग आनी संवसाराचो रचणार तो मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें आमच्या बाच्यावे पासून तो विधेय जालो. एका मनशाच्या सैमाचें कूड घेवन तो विधेय जालो, खालतो जालो, त्या क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आनी आमकां ताणें ताच्या मरणा पर्यंत खालतें जावन ताच्या रक्तान धुवन नितळ करन आमच्या पाताक त्या क्रुसार मारन आमकां ताणें बाचावी दिली. आनी हेंच जावन आसा नीज सॅक्रिफीस ताणें थंयसर करून दाखयलो. जेजू क्रिस्त तसो आदर्श आमकां जावन आसा. आनी ह्या अशीर दारवाट्यांतल्यान वचूंक जेजू क्रिस्त थंय कोण भावार्थ दवरता, जेजू म्हज्या बदलाक म्हणून ताका हो आत्मो मेळटा, पवित्र आत्मो मेळटा आनी तो आमकां कुमोक करता. आमच्या अस्खतकायेंत आमकां मागोवंक कुमोक करता. आमी कितें मागचें कशें मागचें आमकां कळीत ना. कितें मागोवंक वय आमचे कुडीचें सैम दमन करूंक, कित्याक ही कूड संवसाराक लबदल्या. ही कूड अशीर दारवाटो न्ही बगर विशाल वाटत आशेता. वय संवसार आशेता, आमचें मन तेंच आशेता. पूण देवाच्या उतरा प्रकार चलूंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आनी पवित्र आत्मो आमच्या सर्वां पासून तो विनंती करता. आमकां सस्नीक सुखाक व्हरून पावोवंक तो विनंती करता, सताक व्हरून पावयता. देखूनच देवाचो आत्मो जर तर कोणाय थंय ना जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताक सर्वाल्ली न्हय म्हणटा. वय आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक आमकां ताणें पाठयला. वय ह्या घडये वय जेजू क्रिस्त म्हणटा, जर तर दाराक खीळ घालून जायत जाल्यार अखेरेच्या दिसा दार बडयल्यार दार उक्तें जावचें ना. म्हाका तुमची वळख उसून ना म्हणटा जेजू क्रिस्त. वय तशें जावन नजो, कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी पयलें येणें आम्हा सर्वांच्या बाच्यावे पासत आयलो. पातकाच्या त्या पारीकपणा पासत ताणें थंय बोगसाणें दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्त आयलो. पूण जेजू क्रिस्त परत येता तवळ बिरमोत पावोंक न्हय, तवळ न्याय तीर्प करूंक येता. वय आज आमी विंचवण करया, कित्याक एदेन तोटांनी तांकां विंचवण आसली पूण तांणी विंचलें. देवाचें उतार न्ही बगर संवसार विंचलो, जाणवाय तांणी विंचली. आज आमच्या मुखार सस्नीक जिविती आसा, उजोय आसा, उदाकी आसा. जें कितें तुका बरें दिसता तें तूं विंच, कित्याक आमकां स्वतंत्र जेजू क्रिस्तान दिलां. उजो तो सस्नीक उजो जावन आसा, उदक जेजू क्रिस्त सस्नीक जर जावन आसा, उदकाची सर. जर तर जेजू क्रिस्ताक आमी विंचताव जाल्यार खंडीत आमकां सस्नीक जिवीत लागता. आमेन.